चल एवरीवन गुड मॉर्निंग. आज वेचे दुबई तशें आतां हांव घरा येयलां हाका सोडलें तशें म्हाका इल्लें काम आहलें हांगा दोन गंजी माटा इल्लें स्वीट्स सोडूंक घातलें एका शॉपा दोन हांगा एकलो स्वीट्स करता तें हांव तुमकां प्रिवियस विडियोंत सांगलां हांवें सो फ्रेश स्वीट्स करता तो कोमल जा स्वीट्स आनी कळन दिता सो रोल ऑफिसा व्हरूंक घातलें तशें म्हाका पिंपल जालो तशें तें व्हरूंक आयिल्लें हांव त्या झाडा घरा येवन या म्हूण तशें आतां सोडलां हाका तशें या मागीर मेळटा तुमकां दीस कशे धांवले कळना. आमी ऑलमोस्ट एक नियरली 25 days हांगा आसल्या पळोवंक गेल्यार बट कशें गेलें म्हणून ना लेट्स सी पळया बेगी येवन ट्राय करता फाटीं ना केदळा म्हण बट पळया तशें सो आतां हेचें हांव तुमकां मागीर मेळटा पळया आयदर एक पॅक करतना म्हळ्यार भायर सरतना नातल्यार डायरेक्ट एअरपोर्टान तो मेळटा या आमकां जोत तांद गेल्ली सो आमी सोडा सरबत पिवंक आयल्या संतूच्या अंगडी हें संडे काडिल्लें क्लीप जाय तें हांव शेअर करून घातलें आतां शेअर करता. सो आमी एअरपोर्टांत आसा इमिग्रेशन न्ही काय सेक्युरिटी डोमेस्टीक न्ही आमची कनेक्टींग फ्लायट हांगातून आमकां बॉम्बे टू शारजा ह्या पटी तशें विडियो करून हांवना घरा जावन सुट्टाना बेजार जाता सो त्या जाल्या म्हणटात सिट्युएशनांत विडियो करून जायना तशें सगळें इमोशनल जातात सो हांवें करूं ना आतां हांगा जावन 3:30 फ्लायट टू बॉम्बे बॉम्बे टू शारजा आफ्टर 3 hours मागीर मेळटा. सो आमी बॉम्बे लँड जावन इमिग्रेशन परत जालें मस्त फास्ट जालें प्रोसेस पळया बट आमचें फ्लायट डिले आहलें बॉम्बे एअरपोर्ट बरो आसा फर्स्ट टायम एक्चुली बॉम्बे एअरपोर्ट आयशें आनी कनेक्टींग फ्लायट फर्स्ट टायम सो हांव तुमकां दाखयता पळया. सो कांय ना आमी एक जेवण हाडलें चिकन ग्रेवी तें काले पावडर मसाला आसा की म्हूण सांगलें मागीर म्हज्या बॅगांत पावर बँक आनी हाडलें तें काडून हाडलें देखून ताणें हें केलें तितल्यान मागीर दिलें म्हाका म्हणून आतां गेटी कडेन तेच आसा. सो जालें आमचें पुरा तेंत इमिग्रेशन मस्त बरें गायड करतात तें बरें आसा बट आमी फर्स्ट टायम ट्रॅवल करचें न्ही म्हळ्यार कनेक्टींग फ्लायट फर्स्ट टायम सो तें इल्लें कन्फ्युजन आहलें लायक कशें जाता पडना म्हणून बट स्मुथली जालें हें पळया. सो आमचें इल्लें पोटोवपा जालें आमी सँडवीच हाडिल्ली घरा धांवन प्लस हांगा वडा पाव खाण गेले एक्सपेन्सीव बट आशा जाली कित्याक बॉम्बे येवन आमकां भायर वचूंक चान्स मेळूं ना एअरपोर्ट ताका दुबय वचूंक तशें एटलिस्ट वडा पाव टेस्ट करया हांव आतां बोर्डींग गेटा कडेन येत आसा. सो बॉम्बे मस्त लागली म्हजे कालचा म्हणून कित्याक म्हळ्यार आय वॉज बॉर्न इन महाराष्ट्रा तशें ताचे उपरांत तें काय म्हणटात आवडटा म्हाका बॉम्बे येताना अशें मस्त खुशी जावची बॉम्बे म्हळ्यार लायक पयले एका टायमार नाका आहलें म्हाका बॉम्बे बट नाव आय फील या म्हाका बॉम्बे मस्त खुशी जाता आतां काल्या म्हळ्यार बॉम्बे येवन म्हाका भायर वचूंक जावना कनेक्टींग फ्लायट न्ही सो लास्ट इयर एवरी इयर आमी बॉम्बे येता तशें अँड आतां मराठींत काले एनावन्समेंट जाता ना म्हाका गूजबम्स जातात बिकॉज आय लव मराठी आनी म्हाका येता मराठी जायतें आय डि नॉट लर्न इन बॉम्बे ऑर एनीथींग म्हजें एड्युकेशन पुरो मँगलोर जाल्लें जाल्यार म्हाका मराठी येता सो म्हाका मराठी अशें कोणी उलयतना मस्त लायक जावचें बट उलोवंक कोणी नात गांवांत आसतना म्हजी एक नेबर आसली पयले ती इल्ली उलयताली म्हजे आतां कोणी ना बॉम्बे आमच्या एरियान कोणी महाराष्ट्रीयन्स नात बट मराठी उलोवची मस्त जाणां आसात सो म्हाका मराठी हांव सिरियल्स पुरो पळयता ब्लॉग्स पळयता मराठी सो आय लव मराठी देखून हांगा मराठी अनाउन्समेंट जाता ना मस्त खुशी जाता.
सो मी फ्लायटाक बोर्ड केलें बट ऑर्डर कोणें जालें म्हणल्यार आमकां सीट काय म्हणटा ती 10 ऑर्डर 9 आसली सीट 9 I guess A B something 9 ओके 9A आणि B आसली ते ताणें अशें म्हाका कांय दिसना दीस हें आसलें येलें दिसतालें बट तशी लेडी आयल्यार म्हाका बसपाचें पडलें मिडलान आनी विंडो सीट वचून आतां पळयतलोच आसा आनी दीस इज अ प्लेन सो विंडो ना म्हाका ऑर्डर जाय आसलें कित्याक म्हाका व्यू पळोवंक बॉम्बेचो कॅप्चर करपाक सावंड एनीवेज या हांव आतां आमी येता आनी हांव तुमकां दुबय वचून मेळटा सो आमी सेफली लँड जाली शारजा आतां लगेज वेट करना आसा घरा येचें सो गूड मॉर्निंग एवरीवन गूड मॉर्निंग फ्रॉम दुबय आतां काले म्हणटात ब्रेकफास्ट जालो मात्र आज ब्रेकफास्ट भायर केलो कित्याक म्हळ्यार कांय नासलें घरा एक्चुली आमी गांवाक येताना केदाळे सपोज इल्ल्या दिसा गेल्यार या चड दिसा गेल्यार हांव फ्रीज ऑफ करता आनी फ्रीज फूल खाली कनेचें तशें कांय नासलें आतां ब्रेकफास्टाक आमी राती म्हळ्यार करीचे जाल्यार ब्रेकफास्ट आमी राती लेट पावले न्ही वी रीच अरावंड 12 आय गेस घरा पावतना 12 जाल्ली 12:30 जावन आयिल्ली तशें पर्यंत आमी कांय वचून हाडूं ना आनी राती जेवंक तेन्ना म्हळें चिकन मसाला आसा घेवन विचारलें तें कांय ना काले म्हळ्यार डॅडान आसा न्ही हांव तुमकां तें मात क्लियरली सांगूं ना तें सांगता काले म्हणून आमकां राती जेवंक म्हणून डॅडान चिकन चिल्ली टायप करून दिल्ली तें बॉम्बे एअरपोर्ट सेक्युरिटी चॅक इन जाताना तांकां मसाला काले आसा म्हूण बोगलें दिसता तशें ते डिफरंट टाका वेता न्ही म्हळ्यार नॉर्मल म्हाका अशी येवना मागीर तांणी म्हाका विचारलें कालें आसा म्हणून कुछ खाने की चीज़ है क्या म्हण विचारलें देखून हांवें हाँ मसाला है क्या मसाला नहीं है म्हणे क्या है कुछ खाने के लिए लाए हो क्या म्हणे हांवें चिकन है उसमें क्या मसाला डाला हुआ है क्या हाँ म्हणे ताचे किंसर म्हाका हिंगा सांगूंक जायना न्ही मागीर कांय म्हणो ना इशें एकामेका दोगांनी पळयलें मागीर ते म्हाका बॅग दिलें तांणी एक नॉर्मल एक टिफिन बॅग जूट बॅग आसा तातूंत हाडले आमी इडल्यो आसल्यो सो आमी राती कालें गेलें जेवंक तें इडली आनी पॅकेट इडली मेळटात फ्रेश मेळटात आमकां वाजपेय सो ते इडलीज आमचे फ्रेश आमचे नॉर्मल मँगलोरीन सन्नाज म्हणटात तले ते सन्नाज आनी ते चिकन आमी केलें रातीक तशें जालें मागीर म्हणजे आनी हे बॅगाचें हांव तुमकां सांगतना तेंत काले म्हणटात दॅट वॉज माय फॉल्ट लायक सक्कड इलेक्ट्रॉनिक्स भायर काडिचें न्ही हांगा तशें ना देखून आय वॉज लायक ओके थंय आसचें ना कोण ना म्हणून तें हांवें म्हजें पावर बँक चार्जर काडिल्ले पावर बँक आनी मायक आसलें तें हांवें काडून हाडलें भायर सो परतून इयरफोनी काडून हाडले परतून म्हजे बॅग तांणी स्कॅनाक धाडलें बट देन म्हाका दिलें तांणी सो तशें एंड टॉकिंग अबावट अ जर्नी फस्ट टायम आमी कनेक्टींग फ्लायटार येवचें तशें आमी काल्याक चूज केलें म्हळ्यार टिकेट्स वे वेरी एक्सपेन्सीव सो वी डिडंट वॉन्ट टू स्पेंड अननेसेसरी ओके आमकां एक ट्रॅवलिंग आवर्स चड जातात बट वी कॅन सेव सम अमावंट न्ही त्या रिजना खातीर आमी अशें प्लॅन केलें एंड Mangalore to Bombay, though the flight was delayed, आमी सोमा टायमार पावल्या they could manage to to land at Bombay at the exact given time जायते so मागीर by 5:45 we landed Bombay तशें पण Bombay procedure was good like everywhere there were signboards and easy आसलें ते आमकां कांय इश्यू जावना मागीर कालें जालें म्हळ्यार बॉम्बे एअरपोर्टांत since the flight was to Sharjah maybe most of them were gents जायते आमचे कामाकेचे पुरा तशे चेडे पुरा तशे आसले so all those are working here as a laborers maybe I don't know पण तशे मस्तू hardly एक मेजून I'll tell you 5 to 6 ladies पुरा gents ते आनी मागीर
तांचे ते सिस्टम इल्लेशें म्हळ्यार आतां मँगलोर जाल्यार कशें सांगता झोन 3 झोन 2 झोन 1 सांगतात न्ही आमचें सांगिल्लें आयकूंक आयकनातलें फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आनी रास पडटालीं जाणां सो तशें इल्लेशें म्हाका काय म्हळ्यार भितर वचूंकूच आसा सक्टांकी बट लायनीर रावचें तितलो वेळ तें इल्लेशें हें जालें मागीर तें फ्लायटार बसतना पुरो नॉर्मल आसलें दॅट्स वॉट आय टोल्ड यू वन थिंग आय वॉज डिसअपॉयंटेड विथ आय गॉट अ गुड सीट म्हाका मुखार सीट मेळ्ळ्यार विंडो नासलें म्हाका आतांचें म्हाका बॉम्बे टू दुबय शारजा आमी आयिल्लीं तें म्हाका तितलें हें जावना बिकॉज पूण म्हाका मँगलोर टू बॉम्बे आय वॉन्टेड अ विंडो सीट एंड दॅट टू अ प्रॉपर विंडो कित्याक म्हळ्यार आय वॉन्टेड टू कॅप्चर जायते देखून हांवें खंय थंय नॉन फ्लाय करचें लँड करचें खंयचें हांवें कॅप्चर करूं ना बिकॉज आय कुडंट कित्याक म्हळ्यार म्हाका हें दिसनासलें ते एक आनी डे टायम ट्रॅवल हांवें मस्तू रेरली हांवें केलां आय गेस दीस द थर्ड टायम आय ट्रॅवल डे टायम बॉम्बे टू दुबय टू मँगलोर जाल्यार यो मँगलोर टू दुबय म्हजें फर्स्ट फ्लायट वॉज इन द इवनींग त्या धाडा इल्लें म्हाका त्या आय वॉज नॉट लॉगींग सो तें इल्लें बरें कॅप्चर जाल्लें आनी आतां जाल्यार दो इट वॉज अ डे फ्लायट इवनींग म्हळ्यार सन्नी आहलें न्ही सनसेट जावन जातलें बट आय कुडंट कॅप्चर सिन्स म्हाका विंडो समान नासलें आनी म्हाका मदें बसचें पडलें कित्याक म्हळ्यार एक लेडी आसलें पॅसेंजर सो रॉलिनाक विंडो सीट मेळ्ळेली आनी तो फुल्ल अशें इल्लें विंडो दिसतालें असो म्हणटोच त्या विंडो आसलें म्हाका कांय दिसनासलें लँडींग इन बॉम्बे ते फुल्ल सकयल जावन येवन ते पुरा व्यू येता न्ही ते म्हाका ते इल्लें कॅप्चर करूंक जाय आसलें बिकॉज आय हॅव सीन लायक दीस भायर जावन पळयलां भितर वचून पळोवना तशें या मात खुशी जाली म्हाका काल म्हणटा जर्नी वॉज नॉट टायरींग जाय ते बरें आहलें सीट्स बरें आहले फ्लायट्स नवे जाले आतां बॉम्बे टू शारजा वॉज अ ओल्ड फ्लायट बट इट वॉज नॉर्मल लायक तितलें न्ही बरें आहलें फ्लायट मँगलोर टू बॉम्बे वॉज अ व्हेरी नायस फ्लायट कळोना आमकां लायक टायर्डनेस कळोना तशें मागीर या आतां फुल्ल अनपॅकींग करूंक आसा रॉलन ऑफिसाक गेलो मात्र ब्रेकफास्ट करन तो गेलो कित्याक ताकाय आतां पेंडींग काम आनी मस्तो आसा ही हॅड टू जॉयन येस्टरडे बट तें एक दीस आमकां ताका डिले जालें आतां आज जॉयन जालो तो आनी फाल्यां जावन हांगा रमादान आमचें लेंट सो दोनी ओट्टू कोट्टू घेता ह्या पटी सो या आतां फस्ट अनपॅकींग करता तुमकां मागीर मेळटा आनी कांय आमी ह्या पटी आमी कांय हाडूं ना गांवां जावन एवरी टायम न्ही काल्ले मेणी आमी हाडटा लायक मिरसांग जावं दी तशें हाडटा हांव मिरसांग हाडटांत पावडर जाता पावडर कर ह्या पटी ते प्रकार कांय हाडूं ना हांवें कित्याक ऑलरेडी म्हजे आसा आनी हांगा मातसो स्टोर करून दवरून की जायना तें मागीर पाड जाता तशें कांय हाडूं ना काल एक घरची इल्लीशी रांदई हाडल्या ते आमकां जाता म्हणून सो तें हांव तुमकां दाखयता मागीर सो या हांव तुमकां मागीर मेळटा आतां फुल्ल एक पटी अनपॅकींग करूंक आसा डस्टींग करूंक आसा हांव काली न्ही वॅक्यूम मात्र घाल्लें सो फुल डस्टींग कर स्वॉबिंग आनी पुरा करन मागीर मेळटा रांदूंक आनी कांय ना सो चिकन काल डाडान केल्लें तें बरें जालें म्हाका दनपारां तेंच आसा हांव सांजेर एक रांदय करता मागीर परतून म्हाका वचून मिरसांग आलें तें पुरो हाडूंक आसा बेसीक पियाव आनी हाडूंक दूद जायचें सो तें मागीर हांव तुमकां सांग मेळटा या गुड इवनिंग एवरी वन सो म्हजें फुल्ल अनपॅक करन घर क्लीन करन सेट करन पुरो जालें हांव तुमकां ऑर्डर सांगिल्लें हांव रांदय हाडिल्ली खंयची रांदय म्हूण दाखयता म्हणून सो आतां दाखयता हांव ही वाळची भाजी फ्रिजान दवरलें तो कशें जाल्या बट फ्रेश आसता फ्रिजान दवरल्यार कांय जायना विदीन 1 वीक 1 वीक मातसो दरी येता ताचे भितर रांदी येता मागीर खलसांडे कट करना ताटल्या ते आज करता हांव मागीर हें बेसूप वाडला मागीर बिंबली म्हाका सार करूंक इल्लो तशें मागीर वांयगी हें आमगेर आतां जाल्लीं पुरा घरा जाल्लें थंय पळय दाखयता ही पळय वांयगी आमच्या आतां घरा झाडां जाल्लीं 4 हाडल्यांत म्हळ्यार 2 ल्हान आसात इतलें ती तेल पियाव घालून केल्यार बरें जाता आनी हलसण आनी वाळची भाजी आमच्या फ्रेंडान दिल्ली पण तांच्या घरांत जाल्ली ती मागीर इल्ले गरे हाडल्यात इल्लेशे झाडां 1-2 पटी रांदी येत तशें इतल्यान हाडलां तें आतां आज हलसांडे करता तशें आतां हांव
हांगा येता सुपर मार्केट येवसाचें म्हाका तशें इल्लेशें जाय जाल्यार दूद आनी पुरो हाडूंक तुमकां सांगलें न्हू हांवें सो तें हाडून येता या मेळटा तुमकां वरां 5:15 जालीं तशें मागीर आनी एक स्वीट्स हांव तुमकां दाखोवन आसलें हांगा पळय कोमल्साचें हांव दाखयता हो मैसूर पाक रोलन ऑफिस हांवें लायले ताचे इल्ले पीसीस उरल्ले हांवें हांगा दवरल्यात आमकां म्हणून इल्लेशें कितें हलवा हे ड्राय फ्रूट हलवा ये बनाना आनी हे खंयचे डेट्स आय गेस म्हाका उडा गुर्तू नाका म्हणून सो हे बरें आसा हांव सांगलें तुमकां गंजी माटा कोमल्सांत म्हणल्यार कोमल्सांत आसा कोमल्सांत कोण करता पळय त्याच मनशान करचें सो तुमी गंजी माटा तशी येवंक आसल्यार पयलीं ट्राय करा बरें आसात सो मागीर हांवें चिकन सुक्का पॅकेट मागीर बफात सविता बफात मसाला आनी हे सालाराची बिरयानी इतलें हाडलें नाल्लेल तेल करचें तें हाडलां तितलें दुसरें कांय ह्या पटी आमी हाडूना सो फाटल्यान गेल्लें हांव पयसो वचूना सुपर मार्केटीक म्हाका जाय दुसरो सामान आनी पुरो जाय दाल आनी पुरो तें हांव फाल्यां म्हणे हाडटा पुरो जाला म्हाका ट्रॅवलिंग करन तशें न्ही म्हळ्यार रेस्ट ना न्ही तशें हांगा पळय हे टोमॅटोज आजून काय ल्हान दिसूंक पुरो व्हडले जायते हांव ताचे पीक विडियो हांवें काडला क्लिप काडला ते शेअर करता इतले व्हडले धाकटे टोमॅटोज ना तितले व्हडल्यान म्हाका पाड जाता मागीर हाडे दूद 1/2 लिटर मात्र हाडलें कित्याक आमी सकाळीं च्या पियेना सांजेर हांवें थोडे पिटी केल्यार केन्नातल्यान पियाव आतां पियाव पुरो नवे येतात न्ही तशें पुरा वेटूच आसात मागीर मिरसांग ती व्हडली मेळ्ळे म्हाका हांवें जनरली येयला ल्हान मिरसांग इंडियनूच हाडची हांवें आनी ल्हान हाडल्यार मात हाडटा मागीर लिंबे इंडियन केदाळे हाडना आज इंडियन हाडले बरें दिसलें देखून मागीर घालें हें आलें बेसीक आनी ब्रेकफास्टाक जायने हें हाडलें पोळ्यांचें पीठ सो ब्रेकफास्टाक जायने उरलें पुरो फाल्यां ह्या पोरवां म्हणे हाडटा हांव तशें जालें आतां इतलें हाडुल्ल्या कडेन 19 दिरहम जालें आतां फस्ट हांव म्हाका च्या पिवप म्हाका इतले दीस हांवें च्या पियेतालें गांवांत जायते सो आतां म्हाका च्या पिया म्हूण जाता सो आज एक दीस पियेता फाल्यां कशें आश वेनसडे सो फाल्यां जावन एवॉयड करूंक चिंतलां आनी गुत्तू ना सो तें करता मागीर म्हाका स्पेस करता हांव आनी कुकरांतूच करता उपरांत म्हाका आलसांडेची नुस्तें करीची मागीर मेळटा तुमकां म्हजी च्या रेडी जाली इतलीच हाजे उणी पिवनची हासड जाली चाय सांगात होलिगे नारंजाचे मस्त बरें आसात नारंजाचे होलिगे तशें ते करता माता मागीर खाल्लें म्हणटा ताका हायना पळय कोण आयलो घरा कशें आला ऑफिस आज back to office after कितले days $25 everyone good evening so आज ash Wednesday हांवें आज सकाळीं म्हाका ब्लॉग करूं ना आनी आतां आमी मिसा येता तसा 5:20 जालीं 6 o'clockचे मीस सो सकाळीं एक ब्लेस्ड लेंटन सीजन सो आतां मिसा येता मागीर मेळटा तुमकां आनी आज जावन रमादान स्टार्ट हांव सॅंडल्स घालना तशें दोनी रमादान प्लस लेंट ओट्टूक सो तशें या येता मिसाक रोलिंग येयला
ताका आज जावन बेगीन सुट्टा ऑफिसला मदां हांगा टायमींग चेंज आसा सो बेगीन आयला तो तशें आमी येता आतां. I don't trust this line at 6. गाडी ड्रायव्हर मिस येवचें आज आमी 6चे मिस आयला फुल्ली क्रावडेड म्हणून तुमकां दाखयता कशें आसा म्हण लायन मेट्रोन म्हाका व्हिडियो करूंक जावना मेट्रोच्या भायर पडया कशें हांव दाखयता भितर विकोंक जायना. मिस असो क्राऊड आय गेस 4:30 मिस जाले गे तसो क्राऊड आसा आनी आतां आमचे मिस जाल्यार पण कशें आसूं वचून तशें या मिस जाल्यार पण मेळटा. सो एज एक्सपेक्टेड आमकां गुत्तालें आमकां भायर रावंक पडटालें म्हण कित्याक म्हळ्यार क्राऊड तितलो आसलो सो आमी एवरी टायम पाद्रापाच्या ऑफिसा कडेन रावचें सो थंयच रावल्ले हांव. After the likeness of your risen Son, who lives and reigns forever. वचून आयली हांव फुल्ल रश आहलें क्रावडेड म्हळ्यार बसी क्रावडेड सक्कट पांय धरून जावना तशें हांव कांय व्हिडियो करूं ना सो आयचो व्हिडियो हांगा एंड करता. हांव पळय आमकां हांगाच घाला हांगात घालचें सो सो हायचो व्हिडियो हांगात एंड करता. व्हिडियो लायक जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा. थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग. सी यू ऑल इन माय नेक्स्ट व्लॉग. अंटिल देन टेक केअर, बाय, स्टे सेफ अँड स्टे हॅपी.